दनपारां तांकां गूड आफ्टरनून आनी रातीचो वयताय तांकां गूड नायट. सगल्यांक हॅलो, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगल्यांक येवकार म्हगेल्या यूट्यूब चॅनलान. आतां तुमकां थोडी खबर सांगता. काल हांवें एक विडियो पोस्ट केल्लो. थोड्यांक वळेर ती खबर मुगेलें थोड्यांक लायक जालां आसतलें आनीक थोड्यांक तें लायक जावपा ना. आतां तुमकां सारकें एक्सप्लेन करता. कोणाक लायक जावपा ना ते जड कोण काम करूं सोदनाय तांकां इजी मनी जाय तांकां तें लायक जाता. आनी जो कोण तरणाटे आहाय, यंग आहाय, कोण मेहनत करताय आपल्यागे फ्युचराक आनी हार्डवर्क करताय तांकां तें मुगेलें लायक जातलें. कित्याक हांव स्वता उलयता म्हणून आनी आपल्या फुडार हें करताय तें. आनी तशें दुसऱ्या लायक जातलें मांयक पायक. कित्याक मांयक पायक सदांच जाय आपल्यागे भुरगो बरो काम करून बरो आपल्यागे पांयाचेर उबो रावलेलो आनी बरो फुडार केलोलो तांकां लायक जातलें. आतां मुगेली भुरगेपणीची हांव चायल्डहूडार भुरगेपणी खबर सांगता. तेन्ना हांव भुरगो आसलो तेवळ्या आमकां माय इस्कुला वचपाक 10 पयशे दिताली. वयतान चलोन वचपाचें, येतान बसीन येवपाचें. आनीक इस्कुला वयताना टिफिनाक चपाटीक एक जाम लायताली, नाजाल्यार जाम नाजाल्यार बेश्टी कोल्ड करून दिताली. आनीक दुदा च्या, दूद जाल्यार दुदा च्या, नाजाल्यार काडी च्या घालून बॉटलीन दिताली. आनी जायते मुगेले भुरगे इस्कुलांतले मुगे क्लासमेट ते भाजी खावपाक वयताले. ते म्हाका दिश्टी पडटाले. तेन्ना हांव मागीर मांयको मागता, माय सगळे भुरगीं भाजी बिजी खाताय मगे, म्हाकाय कितें पयशे आहले ती एक एकूच उतर आहलोलें, बाबा पांय एकलो जोडटा आनी आमी 6 जाण खाताय. म्हाका 5 जाण भाव आनी एक भयण आहा. बट 5 जाण मागीर आमी 7 जाण खाताय. उतरां तेंगे माय पाय गेले रेन बी येता तेका तेमकां घोटा तेका ती तेंगे माय पाय दिताय. अशें करून माय म्हाका सांग सोचो मायताली. आनीक दुसरे सुवाते कितें पिकनीक वयताली. तेन्ना 10 रुपया घेताले पिकनीक वचपाक मुगे भुरगे टायमार. आनी हांव तशें करून मायक सगळे भुरगे इस्कुलाचे पिकनीक वयताली. हांव मायक म्हणटालो. मागे तेंची उतरां आहली. हांवें भुरगेपणी पिकनीक म्हणून ती कितली चोयल ना. कित्याक माय आमकां पयशे दिना. आमकां मायको घोण आहलोले पयलीं. पूण जेवण आमी केन्ना 500 केलें ना. माय जेवण आमी जेयताली बरें. The next day. हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगल्यांक गोंयकारांक येवकार मुगेल्या चॅनलांक. ते दीस मुगेली सगली खबर सांगून जाल ना, थोडी उरल्या. त्या खातीर हांवें दुसरे दिसा कित्याक तेवढी मुगे बस पावली आनी म्हाका टायम मेळो ना. ओके, आतां हांव पावलो ही मुगे भुरगेपणी खबर थोडी आनी उरल्या. जाय जाण हांवें केलें तशें करून जाय जाणांनी भुरग्यांनी केलां आसतलें, हांव ना म्हणा. पूण हांव मुगे सांगता मुगेलें जिवीत भुरगेपणी केशें हें जालें तें आनी कितें करून हें जालें तें. जेन्ना इस्कुला ती खबर सांगिल्ली, पिकनिकेची खबर सांगिल्ली तुमकां कितें करून म्हाका हें आमकां पयशे म्हणटा तें मेळो ना आसलें. हांव पयशां लागून कितें करता तेंवूय बी सांगता. कित्याक आतां भुरग्यांक सगली फेसिलिटी मेळटा दिताय माय पाय. कित्याक तांकां नशीब आहा ते भाशेन इस्कुला व्हरपा बॉसा कितें आहा तशें करून एरेंजमेंट. पयलीं थोडीं करतालीं, कोणाक तांकां तें आहा तें करतालीं. म्हणटरीच पयशे मेळना. म्हणटरीच हांवें जेन्ना काजू टायम येता तेन्ना आमगे थिंग दोंगर आहाय, ते दोंगराचेर तशें करून आनीक गांवां बी काज रोवपी जाताय. हांव कितें करतालो, बिबे नाजाल्यार बिबे काडप, ते माती पोंदा घालून सुकोवप आनीक बियो ते करून हांव कितें करता इंकतालो. आनी तेजे म्हाका एक 2 रुपया तेवढे सवाय आहलोले 2 रुपया ते पयशां मागीर आयस्क्रूट घेवप, कितें हॉलिडे आतां म्हणजे पिक्चरां वचपाचें तशें करून. आनीक आमकां इस्कुला टायमार आमकां
इस्कुलां आमकां एनकरेज करतले कॉर्पोरेशन बँक आहलो आमगे इस्कुलाच्या कोणूच थिंगा ₹1 जालो म्हणटा ते बँकाक घातालो आनी तेवढे ते मॅनेजर ₹1 बी आमकां इस्कुला घालून दिताले ते ₹1 लून घेताले आनी बरयताले ते आमगे बुकाचे आमके हें करून दिताले तशें करून हांव सांबाळटा पयशे ₹1 करून हय माय म्हणटा तूं आमकां पयशे दिना आहली कित्याक ते जायना आहलो जेन्ना हांव कामां लागला एट एज ऑफ सारको मोठो 23 वर्सां आसतना 22 वर्सां लागलो पूण तें तितून मागीर कोवीड 23 वर्सां लागला तेन्ना पायी काम करतालो तेन्ना म्हगे हेर भावांक जायते सगळ्यांक बरें जालां म्हणजे दोगांय पायी कोता हांवूय कोता आनी ते पायक म्हण तूं पगार उणा तेवढे ते ₹500 आहले तेंका म्हयन्याक बोटीचेर आनी हांव तेवढे कुवेट आहलो आनी हांव जोडटालो डबल ड्युटी कोतालो तेवढ्या 5,000 डबल ड्युटी कोन्न 2,500 पगार आहलोले कुवेटा तेडे 45 KD म्हणटा 45 KD आहले आनी मागीर डबल ड्युटी केल्यार हांव म्हणजे आवडटाना फुता तेगे कंपनी आल ओतमान कॅटरिंग तितून कोता काम कुवेट तें जालें म्हणटरीच मुगे धाकली बाब पयशे बी मेळटाले माय दिताली हांवें एक पाट मायक म्हणलें माय तूं आम मागो तेवढे बरी दिना आहलो मागीर पयशे तेका बरता तेवढे मागे उतर अशें आहलें तुजें नशिबान त्या टायमार आसोना तेजें नशिबान आहा म्हूण तेका मेळटाय अशें म्हणून आहली ती उतर मागेली आहली जावं म्हण तो ओके तें जाण एकल्या नशिबान खावपाचें तें आनी हांव कांय म्हणून वचना तेजेर कमेंट अशें करून मुगे हें आहलें आनीक इस्कुला टायमार तशें करून हांव पयशे बी हें करता तें काज हें करून बी हें करून इस्कुला वयतालो म्हणजे अशें करून कितें देस्पेसा कितें आहलें मागे पयशे म्हूण तूं मेळना आहलें कित्याक ते एक जायना आहलें दुसरें माय हांव व्हडलो आहलो घरान म्हणटरीच बांय आमकां दुसऱ्यागे बांय आहली तेवढ नळ बीळ आसोनाय तशें करून हांव मांयक सकाळ फुडें शिदी मुगे उजाचेर धरतालो आनीक कोडसो हातान धरून हांव सकाळ फुडें उदक हाडटा इस्कुला वचना फुडें तुमगोडे आतां वदां सगळ्यां टॅप आहाय नळ आहाय सगळे रेडी मेळटा आतां तेवढ तशें करून हांव तें हाडूं वयतालो आनीक उदक हांव हाडटालो तें जालें मांयक हांव सकाळ फुडें च्या कोताना चपाळ भाजूंक तें हांव हेल्प कोतालो मांयक आनीक दुसरो सुवातेर जेन्ना पोस रोयताय निरवल रोयताय तेवढे बी हांव मांयक हेल्प करूं वयतालो निरवयल्या उदक घालपाक तेवढे अशें करून लांबो ताका कोंडे आहा ते कोंड्या तें कितें तांब्या कितें आहा तें घाता आनी थिंग घाता अशें करून तेजे वयल्यान वचोन तें लोक हांवें केलां आनी मांय बारा हांव पोसां बी वयतालो आनी मुगे मांयची मांय म्हाका केन्नाय म्हणटाली ती रोयताली ती हें काणगां ती म्हाका हें कोताली म्हणजे बाबा तूं यो रे आपल्या बारार बी रोवपाक तुगे हातान बरें किलता म्हाका ती बेश्ट पॉम मारून तेशें करून वताली आपल्या बारार मुगे मांयची मांय ते काणगां बी रोवपाक तें बी केलां हांवें सगळें केलां आनीक मांय मुगेली दुसऱ्यांगे शेत रोवपा वयताली अशें करून रोयताली रोयत तेवढ ती रोयत तें अशें करून रोयताली तेवढें व्हरोना म्हाका जेन्ना शेत न्हिवताय न्हू तेवढ तें काण अशें करून बांक आतां बांकाचें अशें करून आतां तेशें करून म्हाका आनी मुगे दुसरी भाव वताली पूण दुसरो भाव सदांच तो कांय करूं सोदना आहलो तो आंग मारतालो दुसरी भाव खबर म्हळ्यार कितें मुगे मामा हिंगा थिंगा एक आमगे व्हड हें आहलो आंब्या रूख आहलो आनी बरें आंबे जाताले ते आंबे मागीर ती तेवढे आमगे तें शेणां घर मुगे मामा घर शेणां घर तेंगे बेडी पोंदाक तोंड घालन आंबे दवरताली मुगे दुसरो भाव कितें करतालो तो आंबो पिकलो आहा तो अशें करून चिंवन हाडप आनी फुलोवन फूंक मारून तो पोंदा दवरतालो तसो तो करतालो ही मुगे भुरगेपणी खबर आनीक मुगे भुरगेपणी मुगे चड फ्रेंड नाय मुगे थोडे 3 जाण फ्रेंड आहले पूण बरे फ्रेंड अशें करून मोवाल्या तेसो हांवें तितून पडलो ना कळ्ळें म्हाका भुरगे फ्रेंड मुगे बरे फ्रेंड मेळ्ळे म्हाका भुरगेपणी कळ्ळें हय तेजे भायर हांवें जायत कास्तीक काडला मुगे जिवितान बेश्टें म्हाका आयत कोणेंय कांय ना आनी कास्तीक काडूंक पडटा
शॉर्टकट कांय ना. आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरो कर म्हणटा कित्याक मगे तुमी ही खबर आयकिली म्हूण. आनीक तुमी म्हाका फूल सपोर्ट केला आनीक जाय जाणें सबस्क्रायब केलां म्हाका ना म्हणा. त्या खातीर तुमकां सगळ्यांक देवान भलायकी दिवची आनीक सगळ्यांक भलायकेन बरे भाशेन दवरचें. दुसरी आनी मेन खबर म्हळ्यार कितें, म्हाका सगळे आमगे गोंयचे भाव भयणी बरे वयर सरलो जाय. म्हणजे आपल्या पांयाचेर उबो रावन सारकें मेहनत करून गोंयचें नांव राखोवचें. बेश्टें लफरपण करून फायदो ना. कित्याक आपल्यागे मेहनत करची आनीक मांयक पायक रेस्पेक्टूय करचो. आनी दुसरी म्हणजे एक सांगता, हांवें मांयक पायक केन्नाय पोतून दिलो ना. आनी एक खबर सांगता धाकलीची. रातीको कितें जालें, कोणें आमगे शेजऱ्याच्यान एक येदो व्हडलो कांसो हाडून दिलो. मुगे मातशी खबर व्हड जाता, मातशें हें जाता तुमकां, म्हळ्यार इंट्रस्टींग मुगे खबर. कांसो हाडलो आनी आमकां दिलो. मागीर आमगे तेवट तें हेजें तांब्या मडके आहाय ते उदक न्हांवपाचें तेसले भात कोडाय तेसो धाकलो मडको आहलो तांब्याचो. तितून घायलें उदक घायलें तो बरो कांसो होतो धयलो, तितून घालून दवरलो. आनी रातीचें आमी जेयता आसतना मायन म्हळें फाल्यां तेका कातून मास करूंक जाय म्हळें, बरें करया म्हूण फाल्यां सकाळीं कांसो. आनीक आमी मुगे दुसरो भाव बी बसून आमी जेयताले बांज बार. आनीक दुसरे दिसा आमी इस्कुला गेले. इस्कुला वयतना हांव आहलो तेवढे 12 वर्सांचो आनी मुगे दुसरो भाव आहलो 7 वर्सांचो. इस्कुला वयताना दोगूय बाराबरी चलोन वयताले. मामांग घर आहलें तेवढे मामांग घर वयता हांव त्या टायमार. मद्या पावत रीच मुगे भाव म्हणलो आपल्या पोटान दुखोत म्हणलो. हांवें म्हणटा तेका एकलो सोटोन ना, हांव म्हणून तेका घेवन येता. घेवन येयलो, घेवन घरा येयलो आनी हांव मुगे इस्कुला गेलो. मागीर खबर मेळ्ळी म्हाका, मायन तेका माडा बांदिलो आनीक सूर आनी तांबडे मूय घायल्यो. कित्याक तेणें पोटान दुखोट म्हूण ते कांसो चोवपा जाय म्हूण तो माताय तो कातताय तो चोवपा जाय म्हूण तो तेश कोन्न धंग कोन्न येयलो म्हूण मांयक कळ्ळें. मायन तेका तेश कोन्न पनिशमेंट केली. म्हळ्यार मांयगे मार हांवें खायलो ना. कित्याक हांवें तेश कोन्न मस्ती करिना आहलो तेश कोन्न. तेका बरोच मार म्हळ्यार कितें, मायन हातान मारलो ना तेका माडा बांदून सूर घायलो तेका आनी तांबडे मूय घायलो आनी तेश कोन्न तेका पनिशमेंट दिली धाकले दुसरे भावाक. तो मातसो मस्त आहलो. हय, थँक्यू. देव बरो कर तुमकां मुगे ही खबर आयकिली म्हूण. आनीक सगळ्यांनी मेहनत करूंक जाय, मेहनत केल्यार कांय जायना. देव बरो करूं.